आमकां रिकॉग्निशन दिवपाची गरज आहा. हांव जेन्ना सरकारान आशिल्लो, सरकारांतलो भायर काडचे पयलीं आमी हांगा प्रॉमिसूय केल्लें की we will recognise them as a body, a body that will be the nodal authority for seafarers in Goa. हें आमी सरकाराच्या पावंड्याचेर एक मंत्री म्हणून हांवें तेन्ना अनावन्स केलें. म्हाका दिसता तें आसपाची गरज आहा. नाजाल्यार गोंयकार आमचे क्रॅप मेंटेलिटी आमकां चड आसता. एक असोसिएशन आयलें आनी एक येतलें आनी एक येतलें, भितर पॉलिटिक्स जातलें, लास्टाक इशू थंयच उरतलो. सो तो इशू थंय उरूंक जायना. आनी आयची थीम कितें आहा की your voyage then and now. आतां तांच्यो वॉयेजीचे everyone will have a nice story to say, you will have various experiences, but as a law maker, as a legislator, I think it would be my duty to see how their voyages when they come on land, whether it is smooth sailing when you come on land. दर्यानूच hazardous, पूण गोंयांत पावतकर आमी तांकां बरे भशेन रिसीव करतात काय कितें. आनी जे कोण जाणटे आहा, जे कोण कॅप्टन ब्रागांझान म्हणले बोडयो वॉकिंग स्टीक घेवन चलून आयले, तांकां आमी प्रोटेक्शन दिवपाक पॉलिसी इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचे कडेन आसा काय कितें हो प्रश्न जाता. चड करून when it comes to their scheme, ती स्कीम आहा ती कितें, स्कीम बरी, स्कीम अनावन्स केल्ली तेन्ना बीजेपीच्याच सरकारान, पर्रीकरानूच अनावन्स केल्ली, पूण it has to be made a permanent scheme. It can't be with अशें पिरियड. आतां next I think it's getting expired in September मरे, सो सप्टेंबराचे मागीर तालोटी आसचो ना गोंयांत. सो स्कीम आसा जाल्यार if you are going to see to the welfare of the seafarers, it should be a permanent scheme. I am going to raise this issue in the house in this assembly session की स्कीम आसा त्यो अश्यो टेम्पररी दवरूंक फावना. आयज म्हाका खोस जाता की जो आतां विजयान इशू रेज केलो की 2012 जेन्ना पर्रीकार आशिल्लो तेन्ना 2012 फर्स्ट टायम जेन्ना तो सीएम जाल्लो तेन्ना त्या सीएम जाल्लो तेन्ना फूल फ्लॅज गव्हर्मेंट जेन्ना जाल्लो तेन्ना तेन्ना ही जी पेन्शन स्कीम आसा ती पेन्शन स्कीम येवजण जी आसा ती लागू केली. ती केल्या उपरांत मागीर ती येवजण चल्ली आनी तातूंत मागीर कांय प्रॉब्लेम्स आयले, पूण तरी सुद्दां ती फुडें व्हरपा खातीर म्हणून आमी प्रयत्न केले, ते यत्न चालूय आसात. आयज काल पर्यंत सगळ्या सीफेरर्सांक जितले पेन्शन ज्यांनी लायफ सर्टिफिकेट्स दिल्यात तांकां सगळ्यांक पेन्शन दिवपाचें काम जें आसा तें आमच्या एनआरआय कमिशन ऑफिसाच्या माध्यमांतल्यान जाल्लें आसा. पूण त्याच बरोबर तुमचो सगळ्यांचो, तुमकां सगळ्यांक सपोर्ट, तुमकां सगळ्यांक आदार करपाच्या नदरेंतल्यान सुद्दां ही स्कीम परमनंट उरची, कशा पद्दतीन जावची हेज्या संबंदांतलो आमचो फॉलोअप हो गव्हर्मेंटा कडेन चालू आसा आनी त्या नदरेंतल्यान आमचे प्रयत्न जे आसा ते चालू उरतले हांव तुमकां निमतान सांगपाक सोदतां. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.